म्हणजे मला बाबा परिणाम मराठी नदीच्या सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं वर्सकाची पयता पयतांक देव बरी सांज दिवं सांजची पयता पयतांक आनी देव बरी रात दिवं पराची पयता पयतांक 13 एप्रिल 1996 एक इगर्जेन म्हजें ड्रेस पॅक जाल्लें सातवो साक्रामेंत जोडलो हांवें आनी वारकासो मळबो वयताना हारे बांदार म्युसीक हॉल आहा तारोट्याचे हॉल तुमी सगळे खबर तारोट्याचे हॉल म्हणल्यार ते हॉलान म्हजे वेडिंग पार्टी जाल्ली गेट टुगेदर वेडिंग आमी स्नॅक्स प्लेट दिल्ल्यो स्नॅक्स प्लेट आनी डिनर प्लेट दिल्ल्यो सांत कपकेट प्रेसार मागीर तेच भाशेन म्हजे चेडवान हिंगा एक वचेन बाकीन घेतलो कुमिना घेतलो पीस घेतलो आनी काजूक सगळी मांडावळ केला सगळी चिलीची आनी आतां चड ऑलरेडी चड वाडल्या सगळ्यो काजराच्यो चड म्हणजे आतां दोग नेबरां जाय सोडी नाका नेबरां जाय म्हणजे जुरा मेकळी घेवपाक जाय म्हणजे हे मोरे चड कागज जावना कोणा कडेन हे आंकवार हाडले ते कागज जाय न्हू म्हणून तेश करून जुरामेक घेवपाक जाय दोगां नेबरां चेडवांनी हाडून दी आनी तेमी सगळी फॉर्मेलिटी सगळी करून हिंगा चिटी बिटी घासून चिटी घासले हिंगा सगळं मागीर कागद रेस्पेरी जाला आमचे बाबा गावली नवरो मानाली सर न्हू जावं फुटबॉल प्लेयर माझं मागीर आनी म्हाजी चुडाचे कॅटरेज स्टार्ट कॅटरेज मागीर हांवें चुडाक सांगलें म्हाज्या दोगो रेडी कर म्हूण व्हंकलेली रेडी आनी न्हवऱ्याली रेडी तेच भाशेन सगलें देडो आनी रेडी दोन रेडयो आनी दोन रेडे दोनूच पुरो आनी मागीर चेडा म्हाज्या आयकना तशें केलें आनी हांवें चेडाक सेकेंड थींग सांगलें देणे बिणे कांय ना न्हू देणे बिणा कांय दिवपाक ना म्हणटा आनी बावडी भुरगीं चेडवां जायना देणे दिवपाक रिणां बिणां रिणां काडटा दिताय दोस रिणां काडून दिवपाक कित्याक जाय हांवें ते कांतार हाडलें रीण काडी सोदूंक येता गे आवय म्हज्यान सोसूंक जायना रीण पयलें पावय हें कांतार एक आयकल्लें तें म्हाका हाली दोशी बशी दिल्या एक आनी केडयां दिलें बरें ना तेजे वाड्याक वांटून म्हणजे सून येयल्या न्हू त्या वाड्याक न्यू वांटून दीत न्हू चला न्हू आनी एक फुलाचो बुकी दिल्लो हांवें तो आनी तांबडे फुलाचो बुकी दिल्लो एक ते सांगातात आनी बराबर ते ती हांवें भांगर घालताय न्हू ज्योक आनी कांकोण आनी ते तुजे भावान ताका दिला म्हण जाल्यार कोणाचे म्हाजी एक वस्त ना म्हाजी एक चार आनी ना सगळें देव जाणा ते कित्याक जाल्यार ते तितलें हांव स्वता ते सकाळची पावलां हिंगा सकाळी मॉर्निंग स्वता ते पावलां म्हाज्या चेडवाक हांवें चुडो घालून गेलां इकडे हांसून मडगांवां मोटरसायकल गेला वागेन म्हाजी चेडवान फोन केलो मामा म्हणूंक लागलें कोणें व्हिडियो शुटींग जॉन वेला केला म्हणूंक लागलें मातशें तेका फोन करून सांग मामा डिस्कावंट दिवपाक जॉन वेलू जेवण वेल तर म्हाजे कसं घाल्लो म्हणलें ते चेडो नासलो म्हणलें ते चेडूं हाडलें म्हणलें पळोवपाक बरें दिसतालें तें आं सामकें बेल्ट बिल्ट घालून सारकें अशें करून आनी शुटिंगाक बरें बारीक घालें बरें स्पायरल केस आसा तेजे आनी शुटिंगाक न्हू आनी चेडूं मनीस न्हू म्हाज्या काजराक न्हू हांव सामकें हॅप्पी सारकें शुटिंगाक म्हाज्या चेडूं येयला म्हूण म्हजो डॅडी येयलो डॅडी बीन येयल्लो बाराबोर तेज्या ते डॅडी कोत्तालें शुटींग आनी सामकें बरें आहा बेस्ट जालें सारकें शुटींग तेजें हांवें म्हणलें बाय कपडान वचपाक कॅसेट देखाव म्हणलें ती कॅसेट फोटो काडून तेका धाड म्हूण सांगलें आनी तेका सांग म्हणलें म्हाज्या काजराक म्हाज्या मामाच्या काजराक तुमी हाडली म्हूण आनी म्हाज्यान फोन केलो तेका तेणें सांगलें तेका म्हाजो डॅडी कोत्तालो आनी म्हाजी भयण कोत्ताली म्हूण आनी तें सांगलें आनी कितें उणें बाबा कोर म्हूण मामान सांगला म्हूण मागीर म्हाज्या चेडवाच्या काजराक आनी म्हाज्या ते येयली दोगां येयल्ली बाई येयलो डॅडी येयलो तेचो चेडूं येयलें आनी चेडो येयलो आनी तेमी तिगांनी शुटींग केल्लें तें हांव तेंकां काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा आनी तेजी फॅमिलीक जॉनाची फॅमिलीक सगळें आमच्या कुटुंबाक देवान भरपूर आशिर्वादान भरूं म्हूण हांव मागता हें म्हाजें देवाताय हार्दिक मागणें सेकेंड थिंग रॅमी रिबेलो तो लायफ इन्शुरन्स करता राविनीचो तो आमचो कंपेरर हाडलो काजराक तेणें जायतो म्हाका आदार दिता सकाळ दिता ते काजर तेका देव बरें करूं म्हणटा आनी तुजी फॅमिलीक देवान आशिर्वाद भरूं म्हूण देवता हांव मागता रेमी थँक्यू वेरी मच म्हाजे चेडो आनी चेडूं बाबा हिंगा एक वचून व्हलते बाय व्हलते गोंय गल आसताली हिंगा आनी न्यू इयराक रातीच्या मिसाक क्रिसमस रातीच्या मिसाक हिंगा व्हलते गोंय आसतालीच ती म्हाजे चेडूं दाई एस एस ऑफिसान व्हलते गोंय आसताली ती आनी पयलीं फस्ट मिसा घेताली ती पयल्या मिसा घेताली दोगांय सायकलीन येताली सायकलीन मिसा घेताली दोगांय मीस जाली म्हणटकूच घरा येताली ती फास्ट पॅकींग बाबा करताली ब्रेड करून मागीर इस्कुलाक वयताली म्हाजी चेडूं फातिमान शिकला आनी चेडूं लायलान शिकला म्हाजो मीस केन्नाच पयन हाडलेली
पोर्टेबल आनी ऑटोग्राफ आसतालीच न्ही एक गोष्ट हिंगा 27 सप्टेंबर म्हणजे चारांक मीस जाता 27 सप्टेंबर एवरी इयर सेंट विन्सेंट द पॉल हाचे फेस्ताक म्हाताऱ्या आमची एजीड लोकां मीस जाता मिसा उपरांत मागीर धाकली गेट टुगेदर करता तांकां आनी गेम्स पाकोताय बरें कोन तांकां एन्जॉयमेंट कोताय हें मीस केन्नाच पयना कित्याक 27 सप्टेंबर म्हाजो बर्थडे दिसा सेंट विन्सेंट द पॉल ताका लागून कितें म्हणटाय म्हाका विल्मा न्हू तुजें नांव डब्ल्यू घालताय म्हागे डब्ल्यू हांव म्हणटा ना डब्ल्यू न्हू हांव वी म्हूण मागीर आनी मागीर 1974 जाल्लें हांव मागीर ते मीस जालें म्हणटून राती कडेन हें आसता तियात्र आसता तियात्र हिंगा विन्सेंट द पॉल हाच्या आदाराक तियात्र हिंगा जाता एक फावटी लॉरी हाडलो लॉरीचो तियात्र हाडलो लॉरीचो आनी लॉरीन कांतार म्हणलें की आपूण हूंय पासपोर्ट ऑफिसर आहलो हूंय थिंगा बसोन आनी एक भुरगो आहलो हूंय ताका 5,000ची गरज पडली हूंय मागीर तो बाबडो पळोवपाक लागलो हूंय लॉरीन ताका हेल्प केलें 5,000 दिवन ये मागीर 2-3 वर्सांनी तो भुरगो हूंय ताका ते पयशे घेवन येयलो हूंय आनी एनवलपान घालून ताका दिले हूंय ते 50,000 दिले ताका 50,000 आनी ताणें कांतार म्हणलें ते कांतार कारबार जाता ताका वचोन हांव जाप करून गेलें लॉरीक हांव बाबा लॉरी म्हणलें तुजे नशिबान म्हणलें तुका 5,000ची वयर 50,000 दिले म्हणलें तो बरो भुरगो तेजे बेसांक घालूं म्हणलें पूण म्हाका म्हणलें म्हाका पयशे मागोन वयल्याय आनी ती जाणाय कॉलेस्ट्रॉलान ते पयशे दिले तांकां दीत नाय म्हणलें आपणाक कोण ते म्हणून हांवें सांगलें सगलें म्हाजी खबर ते लॉरीक सांगलें ती खबर हांवें तो म्हणटा बाये नशिबान आहा तें खावपाचें न्हू काय म्हणटा वय सारकें बाबा म्हणलें तुजें नशिबान आहा तें खावपाचें पण म्हाज्या नशिबान देवान कितें बरयलां म्हण हांव नको बट हांव देवा कडेन मागतां देव स्वत वाडा जिवीत आनी देवान स्वत करून हांव मागतां हिंगा एक वचेन म्हाज्या गांवची एक वचेन देवान स्वत करूंक जाय मागता देवा कडेन मागीर सारकें घालतें मागणें देवा सायड 15th ऑगस्ट एवरी इयर 15th ऑगस्ट आतां हांव तुका कितें पळयतें तेन्ना 15th ऑगस्ट हिंगा धांवतेल्यांची म्हणल्यार मोटरसायकलींची कारांची फादर हें करतालो बेजार करतालो बेसमेंट करतालो कारांक एवरी इयर आनी आतां करची जाल्यार जावं नाका न्हू पूण फादरान एक पाट शेरमां सांगलो हिंगा आमी धांवतेली घेवन धांवताय म्हणजे मोटरसायकलो कारो घेवन धांवताय आमी केन्ना कोणाक थांबोवन वयल्या आमी काय म्हूण केन्ना थांबोवन केन्नाच बाय तुका कोण वयता म्हूण हिंगा वयला ना न्हू आमी घेतली आमची गेली तेंकां येवनी चलो आमकां तें पडलां पूण हांव पर्पसली कोणाक थांबोवन येता आंटी म्हणटा हांव ये आय म्हणटा कित्याक हांव म्हाजें घर ओल्ड गो कोल्ली ओल्ड गो ना बारक्या हांव वयता न्ही फ्री भायर सोदतां हांव आसतालें घरा पयल्या आसतालें आमी थंय घरा तर वाटेर म्हाका पिलार सांगूय हांव थांबयता चिंता बाय येता म्हणटा तांकां वतालें हांव ती वाट येतालें मागीर जालें वतात देव बरें करूं बाय हांव म्हण आनी दीस एक खबर जाली की कितें हिंगा मडगांवां केटीसी कडेन ती बायल हाडली हांव तिका म्हणटा काय म्हणून कितें घालता हें म्हाका वयली हांव म्हाका तांबडी म्हाजी आनी तिका म्हणलें यो म्हणलें एक्सप्लोरेशन करून यो म्हणलें तुमी आपणाक आपयता आमी वय तुका आपयता यो म्हणलें वयता तो आतां आपणाक फुटाय सोडटा ओके म्हणलें बसली पावली ती रात्री घालो पटी जाली ती कडेन बसली पावली बाये म्हण कोंकणी उलयता ती कोंकणी उलयता ती बाये तुका चड देव बरें करूं म्हणून देवाची बेसांव घालूं आमच्या लोकांक कोण ना न्हू म्हणूंक लागलें मोटरसायकली बसयना न्हू पूण तुवें म्हणून वतलांक वयलें आनी तूं वयता हांव म्हणलें वळ वयता म्हाजी मामची घर थिंगा म्हणलें तर म्हणाली आपणाक तूं हिंगा सोड म्हणलें हिंगा पिलार ती बरें म्हणलें तिजो पिलार सोडली हांवें मागीर पिलार सोड आनी कोणाक घेवन अशें करून हांव म्हाजी लिफ्ट घेता सगळ्यांक लिफ्ट म्हाजी आसता सगळ्यांक लिफ्ट आनी केन्नाय म्हाकाय कोणी दिता लिफ्ट प्लीज ताका लागून हिंगा बारकें आसा मोटरसायकल घेवन पंचर जाता पासून तेन्ना बारकें आसून म्हाका मडगांवां लिफ्टीन वताय म्हाका वताय आनी म्हाजे चेडो आनी म्हाजो चेडो जाल्यार रोखडोच लिफ्ट दाखोवन स्कुलाक वयतालो बरो येयला हांव पावना केन्ना जाल्यार पावोवपाक बस वच म्हणल्यार तो लिफ्ट घेतालो आनी वयतालो बावडो स्कुलाक बस लिफ्ट घेवन आनी मागीर थिंगा एकलें हांवें गांधी हिंगा केटीसी कडेन कामता कडेन कितले पुलीस आहले पळय पुलीस धाकले चेडूं बायल आहली बारकेली ती मागीर म्हाज्या चेडवाक तें क्रॉस करून दिताली रोड ते कामता कडेन सून स्कुलाक वताली आरे तापयताली ती मामा तुमी कितें सोडटा रे म्हणटाली तूं मामाक सांगूंक जाय न्हू पावय म्हूण सांगूंक जायना म्हणटाली मागीर काय ते हांव नको देवान तेजेर बेसांव घालो बाजार जॉर्ज बी हॉलान जाल्ली तोड्डा हांवें आमच्या हातीन कोण पांय सोडले म्हणटा मिनिंगान आदले भाशेन ताका लागून चिकली खायला आमकां आनी बरें केलें सगळ्यांक तेज्यानी हातीन बरें